वर्सांनी हे चित्र आज म्हाका पळोवपाक मेळ्ळें आनी त्या खातीर खास हांगा आयलें की सगळे जाण आमी पळयता इंजिनियर हे सगळे आनंद वागुर्डेकार वळखूंक विसरले तो अशे तरेन काम करता सगळे जाण भाव हे अशे तरेचें काम आनी हे रमेश भाईन तांकां सांगलें आनी तांकां पटलें आमचें गोंयकारपण म्हाका हांगा दिश्टी पडलें जर आमी आतां पळयता दुसऱ्याची जर झाडाची फांदी जर कोणाच्या घरान गेली जाल्यार झगडी केस्तांवां जाली काल आमी पळयलो पेपरार वाचले की कोण आंबो काडटा आसतना दोन कुटुंबां मदीं झगडी जाली तें चित्र म्हाका असं अशें तरेचे आमदार तांकां मेळिल्ले किंवा लोक आमचे कार्यकर्ते आशिल्ले अशें जावचें नाशिल्लें आनी आज हांगा 100 आनी 1000 कितलेशे लोक पळयता कितें काम करपाक हांगा आयला म्हणजे बाई व्हडलो उपकार आमच्या गोंयचेर कारण अशा तरेचे तुमी आमकां देख घालून दिली आनी ही संस्कृती ढवळीकर बंधूनय केल्ली आसा की हाज्या पयलीं घरा कारण ताणें हांवें सांगिल्लें 4-5 बायलांक केन्ना तो रेंव जावं चिरे सिमीट दितालो अशें 4 लोकांक ताणें दिलां म्हणजे ही परंपरा प्रियो संघात आशिल्ली पयलीं आनी आज ती वेगळ्या रुपान घरच दिता आज शोभाताई मिराताई सकाळी तांचो इंटरव्यू घेतलो आनी ती सामकी कडकडपाक लागली दोळ्यांतल्यान दुकां आयलें की घर बांदता हो आनंद आसाच आपल्याक खूब बरें दिसलें पूण तेन्ना आमी घर मोडटना कितें दिसलें घर मोडटना आपलो कडकडो आयलो जावं तें मातयेचें घर आपूण लग्न जावन 70 वर्सां ह्या घरान आयिल्लीं लगूच आपल्या ह्या घरान आयिल्लें आनी तेदे वेळार आपलें घर आशिल्लें आनी आज मोडटा म्हणून वायट दिसलें एका वटेन तें दूख आयलें आनी नवें घर बांदता म्हणून दुसऱ्या सायडीक आपल्या आनंदा अश्रू आयले अशें तरेन तिका हांवें पळयलें आनी तिणें म्हळें म्हजें की जाणें ही म्हजी मठ बांदल्या ताका भरपूर आयुश्य आनी आरोग्य दिवन आनी हांव मागतां की जाणें जाणें काम केल्लें आसा तांकां सगळ्यांक आयुश्य आनी आरोग्य हांव तांकां सांगूं सोदतां की ह्या प्रियोळ भागात खूब ह्या समाधानाची तुमची गरज आसा म्हजे कडेन जे लिस्ट आसा ते 100-150 घरां अशीं सामकी पडपाक आयिल्लीं आसा हांव काही कारणां लागून ती सुरू करूं ना हांव जेन्ना आमदार आशिल्लो हांवें खूब घरां बांदून दिल्या देवळां जे वस्तू आमचो धार्मीक जे हें आसा धार्मीक स्थान जें आसा त्या स्थान उरचें अशेंच म्हणून केल्लें आसा आनी आज तुमचो तर हातभार लागत हांगा तर निश्चितूच 100 न्ही 500 घरां ह्या आमी प्रियोळ मतदारसंघात निश्चितूच आमी कंप्लीट करूं शकता आनी जे खरो गरीब आनी जो करूं शकना कारण ही घरां जी आसा ती खूब जुनी आसा तेंचे आतां जे मातयेचे जे पारे आसा ते पारे आयच्या हातूंत ते उरूं शकना अशी परिस्थिती जाल्या कारण 100-150 वर्सां पयलींचे पारे आसा वयले रुफिंगूय आसा ते खूब जाणांचे गेल्लें आसा आज हें भोमात आसा करमळ्यांत आसा केरीत आसा खूब कडेन अशीच परिस्थिती आसा भितरल्या भागांत आनी आज अत्यंत आवश्यकता आसा आनी आमकां आज आनंद दिसता की आज त्यांनी प्रियोळा 7 घरां बांदून घेतल्या त्या पद्दतीन आमचे सहकार्य आसतले आमी तुमचे बरोबर आसतले आज आमी संकल्प करता की 100-200 घरां आमी प्रियोळ मतदारसंघात रमेश तळवळकराची सगळी टीम घेवन आमी पूर्णत्वाक भरतले जी त्यांनी काणकोणां सुरू केली केपें केपें तेच्या नंतर केपें कंटिन्यू केला सांगे कंटिन्यू केला आतां सर प्रियोळान पावला तेच भशेन हांव देवा कडेन मागता अशीच तेका घरां बांदपाक गरिबांक बांदपाक घरां सगळ्या गांवांत तेका देवान स्ट्रेंथ दिवची जे करून सगळ्यांची घरां बांदून लोकांक आनी तेका बरे भशेन काम करून दिले आनी तेका अशेंच तेका हेल्थ दिवची म्हणजे फाटल्याच वर्सा श्रमधाम हो कन्सेप्ट आमी काडलो आणि श्रमधाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत की सामूहिक तत्वाचेर म्हणजे लोकभावनेंतल्यान लोक एकठांय येवन एखाद्या आमच्या फाटल्यान पडिल्ल्या मनशाक मदत करपाच्या दृश्टिकोनांतून असो विचार करून आमी श्रमधाम हो कन्सेप्ट काडला श्रमधाम हो कन्सेप्ट खूब वेगळो अशें कांयच न्ही जुन्या पद्दतीन आमी गांवचें गांवपण मनीसपण आणि गांवांतल्या फाटल्यान उरलेल्या भावाक जगोवपाची आमची परंपरा आशिल्ली आणि ती परंपरा परत पुनर्स्थापीत जावची आणि त्याच प्रमाणे हांवें आमच्या काणकोण भागांतल्या कार्यकर्त्यांनी हो विचार केलो आणि विचार करून फाटल्या वर्साक आमी 20 घरां बांदून दिली आणि ह्या वर्साचो मनोदय आमचो 100 घरां बांदपाचो टार्गेट आणि हो हळू आमकां पुराय जाता आणि त्या दृश्टिकोनाच्यान आज म्हाका दिसता शोभाबाईचें आनी मिराबाईचें घर आमी पळयलें हांव जेन्ना पळोवपाक आयलो आनी आमचे ह्या भागांतले सगळे मिरे बाबा आनी सगळे कार्यकर्ते आसा की त्या लोकांनी हांगा प्रत्यक्ष हें घर दाखयतकच की फुडले 10 वर्सां 15 वर्सां गेल्या वर्सां तांचे ज्यो दोनी भयणी ते कशेंच घर बांदपाक शकचे ना आनी हीच गजाल की आमचे विनय बाबा आनी बाकी सगळे जे आमचे स्थानीक आमचे विकास आसा प्रताप वळगेकर आसात ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी
हें घर दाखयलें आनी आमी त्याच दिसाक निर्णय घेतलो हें घर आमी बांदुया. आनी त्यामुळे आज काणकोण म्हालांतल्यान जवळ जवळ 40चे वयर व्हॉलंटियर्स आमचे आज प्रत्यक्ष हांगा आयिल्ले आसा. तुमकां सांगपाक आनंद जाता आयचे क्षण आत्तांचे क्षणाक जे आसा न्ही 7 घरां बांदपाचें काम चालू आसा. म्हणजे इतल्या पद्दतीन मोठ्या पद्दतीन जे कार्यकर्ते आसा न्ही स्वयंस्फूर्त आसा न्ही हांगा कोणाक पयशांची येना म्हणजे कोणाक पयशे दिवपाचो विशयच ना. आनी म्हणजे जनतेची सेवा आनी आपल्या फाटल्यान उरलेल्या भावाक मदत करपाचे भाव एक धरून जे आसा न्ही आमी सगळें काम करता. आनी हांव इतलेंच मागता देवा कडेन आमच्या कार्यकर्त्यांक बरें आरोग्य मेळोवची. म्हणजे आमी जे धडधाकट आमी आसले आसत जायत न्ही आमकां खंयच्याच प्रकारचें काम करपाक कांय कठीण ना की हांगा पयशान आमी मोदले मोजमाप केलें वचना. हांगा प्रत्यक्ष मनीसपणाचो भाव आनी कश्ट आनी श्रम ह्या भावाक हांगा किंमत आसा. हांव आज हांगा 2 जर आमचे जे कमिशनर आसात तशें दिवबाग आसा आनी बाकी सगळे कार्यकर्ते दिवबाग सांगता की ते तशें सामाजीक क्षेत्रांत ताणें हाजे पयलीं घर बांदलेलें आसा. आनी हांव तांकां विनंती करता की ह्या सगळ्या मुवमेंटाक जे आसा न्ही तांणी जर आमचे कार्यकर्ते हांगा आमचें स्लोगन कितें 1 रुपया आनी 1 दीस श्रम करपाचो. हांगा पयशांक व्हडलेशें इम्पॉर्टंट कांय ना. हांगा जर अशें श्रम करणारे आनी समाजाची तत्परता आशिल्ले जर लोक जर आमकां समर्पीत भावनेन जर दिले आसत जर जायत न्ही जाल्यार गोंयाक आमी खूब मोठें काम करूं शकतले आनी तें जावचें अशें म्हजी प्रामाणीक भाव की गोंय राज्याचे सभापती माननीय रमेशजी तवडकर हांच्या प्रेरणेंतल्यान जी श्रमधाम योजना जेचो खरें म्हणजे पब्लिसिटी आनी जेचे जी काम करपाची शैली ह्या योजनेच्या अंतर्गत गोंयांतूच न्ही तर राष्ट्रीय स्तराचेर ताचो लौकीक पाविल्लो आसा. अशें रमेश बाब तवडकर हांच्या ह्या श्रमधाम योजनेच्या अंतर्गत हळदणवाड्यार 2 गरजू अश्यो आमच्यो भगिनी जांकां खरें म्हणजे त्यांच्या घर सामकें मोडकळीक आयिल्लें आनी ह्या पावसान त्या घराची खरें म्हणल्यार अस्तित्व नेस्तनाबूत जावपाचें आशिल्लें अशा घराची तातडीन दुरुस्ती श्रमधाम योजनेच्या अंतर्गत रमेश बाब तवडकर हांणी हातीन घेतल्या. आनी ह्या योजनेन आमी बेतके खांडोळा ग्रामपंचायतीचे वांगडी आनी आमी नागरीक म्हणून हांगा सगळे खूब लोक एकठांय जमिल्ले आसा. हितूंतल्यान आमकां दिसून एक आनंद मनान जाता हांगा उपस्थित रावतना की आमचे बेतकेचे म्हणा खांडोळेचे सगळे बांधव एकठांय येवन हें घर बांदपाक रमेश बाब तवडकर हांची जी श्रमधाम सेना आसा तांच्या बरोबर काम करपाक तयार आसा.